तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव कृपा दिवं. बाबडेनो म्हज्या बरोबर मीस भेटयता फादर सेबॅस्टन पेरेरा हो एक गोंय प्रांतालो जेजुईत सो सद्या रत्नागिरी ह्या गांवांत वावर करता. फादर सेबॅस्टन तुमकां येवकार आनी देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तशेंच वावराचेर आशिर्वाद घालूं ही आमचें मागणें. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आज आमी भाग्यवंत मारियम तेरेसा हाची स्मरण करता. ती एक केरला गांवांची एक ओस्तरी माद्री. जेन्ना तिका देवाचें आपोवणें आयलें आपलें घर सोडून माद्री जावंक गेली. तिणें एक कॉंग्रिगेशन ऑफ होली फॅमिली ही स्थापली आनी त्यात ती आपलें जिवीत सारलें. देवान तिका जायती देणी दिली. भोव करून स्टिग्माटा जेजू खावे तिका दिले. आतां तुजे कडेन आज करून आमी मिसा बुलदान वांटो घेवया आनी वांटो घेवच्या आदी आमी सगळीं इंतेसां मनां काळजांत आसात बाबा ह्या वेळार आमी देवाच्या हातांत आमी घालुया. आनी हे पवित्र गोठ फावो ते पोरी वांटो घेवंक आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांतल्यान दूख दोतोरल्यान भोगसाण दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोदी कोरशाक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सुपदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाची विताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सुपदारान सासणांचे देवा तुवें भाग्यवंत मारियम तेरेसाक आंकवारीक वजापणांनी कुटुंबीक जिविताची जोतोन घेवंक तुवें विंचून काडली. तिचे विनवणेन दर एक कुटुंब गोराबी पवित्र सभा कोशी जिविताचे हुस्क्यान कोंटीन मदें फळादीकपणीन क्रिस्ताक गवाय दिवंक पावूं हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी गिलियाद प्रांतांतल्या तिशबे गांवच्या तिशबेकार एलिजान आहाबाक म्हणलें, हांव सेवा करतां त्या इस्रायलाच्या जिव्या सोरेस्परा देवाच्या नांवान म्हज्या हुकुमा भायर दो ना म्हूण पावस ह्या वर्सांनी पडचो ना. आनी सर्वेस्पराचें उतर ताच्या कानार सादलें, हांगासरलो भायर सोर आनी उदेंती वाटेन वच आनी जॉर्दान नदीचे उदेंती वाटेन आसा त्या किरीत व्हाळांत लिपून राव. त्या व्हाळाचें उदक पिये आनी तुका जेवण हाडूंक कावड्यांक हांवें हुकूम घाला. सोरेस्परान सांगलोलें तशें ताणें केलें. जॉर्दान नदीचे उदेंती वाटेन आसा त्या केरीत व्हाळांत तो रावलो. कावळे ताका सकाळच्या आदेसा उंडो आनी सांजे मांस हाडटाले आनी व्हाळाच्या उदकान
तो आपली तान बागयतालो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताची तावन येता म्हाका आदार. म्हणुया. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताची तावन येता म्हाका आदार. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता, थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताची तावन येता म्हाका आदार. म्हणुया. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताची तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आडलूंक निसरूंक दिना जावं. तुजो राखणो तो कदींच न्हिदचो ना. ना, इस्रायलाच्या राखण्यांक न्हीद ना, जेम ना. म्हणुया. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताची तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पर तुका राखता, तुजेर आपली सावळी घालता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक उबो आसा. दिसाचें तुका वत लागचें ना, आनी रातचें तुजेर चान्नें पडचें ना. म्हणुया. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताची तावन येता म्हाका आदार. सगळ्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका राखून दवरतलो. तुज्या जिविताचो राखणो तो. खंय वच आनी परतून ये, आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखता. म्हणुया. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताची तावन येता म्हाका आदार. उद्गार. खुशाल आनी संतोष बरीच जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांच्यो ओरपुंजी पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी तांचे शीस ताचे सवे आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशाल मनान गरीब ती सुभागी, स्वर्गींचे राज तांचे. शांत ती सुभागी, प्रेतूम तांचे दायज. रोदन करतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवून दितलो. प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी भुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ ती सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितळ ती सुभागी, देव ती देवाक पळयतली. सवस्थायीक करताय ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं मानतलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, स्वर्गींचे राज तांचे. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतात, तांकां दुमाळो दितात आनी सगळे जिन्सांचे वायट तांचे आड उलयतात, तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोर बरी जायात, स्वर्गार भोव व्हडलो मजो तुमची. तांचे आदल्या पर्वतांकी तशेंच ताणें दुमाळो दिलेलो आसा.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकरणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भणीनो, आज आमकां दोनी वाचपां एक खास जिविताचो संदेश दितात. पयले वाचपां हांव आयकलां, सोरेस्पोर एलाय सांगता, म्हजो विस्वास दवर, विस्वास दवरल्यार हांव म्हाका सांबाळटलो. त्या वेळार पावस नासलो, भूक आसली, तान आसली. देव ताका सांगता, विस्वास दवर आनी 2 दिसां तुका हांव जेवण दितलो. आनी तशेंच घडलें. जेन्ना आमच्या जिवितांत खोस दूख येतात तेन्ना आमी देवाचो विस्वास दवरल्यार देव आमकां सांबाळटलो. शुवत म्हणून आमी आयकल्या बियाटिट्यूड्स. मातेव सांगता की जेजू दोंगरार गेलो, थंय बसलो, ताचे भोंवटी शीस आसलेत आनी ताणें तोंड उगडलें आनी एक लांब प्रवचन दिलें, समन ऑन द माउंट. ताचो आमी आज धाकटलो पयलो भाग वाचला. हे बियाटिट्यूड्स एक भाशेन आमचे जिवीत सारूंक एक खास रस्तो. सोंपो न्हय, डिफिकल्ट वन. पूण हो रस्तो जेजू चल्लो. देखून जेजूक देवान मेले उपरांत पुनर्जीवन दिलें. जेजू म्हणटा, जेन्ना तुमी गरीब आहात, तुमी रडटात, तुमी भिकेल्यात, जेन्ना लोक तुमची पिडापेट कोत्ता, शांतिकाये तुमी वापतात, सुभागी. कित्याक हो रस्तो तुमी चल्ल्यार तुमकां देवाचें खास देणें मेळटलें, तें म्हणजे सुर्गीचें राज. हो रस्तो कठीण आमी जाणा, कित्याक संवसाराच्या तत्वां वेगळींच. ताका जाय गिरेस्तकाय, पदवी, शॉर्ट फास्ट मनी म्हणटा. पूण तो रस्तो देवान दाखयला तो वेगळोच. आमी ह्या रस्त्यान चलोंक देवाची कृपा जाय, प्रयत्न करूंक जाय. आनी प्रयत्न केल्यार देव आमकां आदार दितलो. हें देणें देवान आमकां दिवंक आज आमी खास देवा लागीं मागुया. आमी गीत घेवया. C31, पेज नंबर 41, C30 पानाचो अंक 40 संवसारांतल्यो मोनजात भेटो. संवसारांतल्यो मोनजात भेटो तुका सायबानाका जाल्यो, इतल्यो चलत्यो आनी हलक्यो, अगणित कुशोमांत्यो, तुज्याच मोगाळ पुताक धाडलोय, पातकी सोयबान ताकने सोयलोय, तोच मेघ तुका करता पडलोय, आनी आमचे कोंकलो देवूय. म्हजे बाबनांचें बलिदान देवा बाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रार्थूय सोरेस्परा भाग्यवान मारियम ताईन तूं अजापूंत म्हूण आमी परगोडटा आनी ते कालतीपणी तुज्या वैभवाक उलो मारता. तिचें पुण्य तुका मानलें तशें आमची सेवा तुका मानता तसली जावं हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची कालसां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोर पेदार सासनचे देवा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोर काली आनी सोर थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तांचे उतरावरते गोवायके उद्देशी तूं तुजे पवित्र सोबेक नव्या बोळान सुफल करताय.
आनी दर एका काळांत आमकां तुज्या विस्वासी मोगाची खोरी कुणान दिताय अशें तुजे सोडणेचो गोठ सोंपून जावच्याक तांचे उत्तम देखी आमकां उर्बेन बोडटाय आनी ताचे दोयाल विणवणेन थांबोन आसतना आदार दिताय देखून सोरेस्परा सोड देवता आनी सांतां भोगतां सांगाती आमी तुका वाकाणटां आनी संतोसाच्या उमाळ्यांत गायता पवित्र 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 तोलबारांचो सर्वेस्पोर देव स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान होसाना उत्सर्गी सर्वेस्पराचे नावे येता तो सुभागी होसाना उत्सर्गी सोरेस्परा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची सोयर देखून दवा पोरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाणां पवित्र कोळ म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुरसाची कूड आनीक रगत कोस्ट मरण सोसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पोरीन जेवण जातो आसतना कास घेतली तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणी कोराचे हें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी साबरां पासोल तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो गोठ संवसाराच्या सोडवणारा तुज्या कुसा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली आमची काकूट कोर देखून सोरेस्परा सोमेजुगस्ताच पोन्नाच्या प्रोंचमाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स भेटयता तुजी मुखार सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता क्रिस्ताच्या कुडीन आनी रोगतां वांटो घेतोलें आमकां पोत आत्मे वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर अशें लिओ आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आनी सिमा आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रतिमेगान संपूर्ण कर तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरोसान अंतरून गेलेल्यान ताच्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचो उगडास कर आनी तुजे काकुळतेन अंतरून समेस्तांक तुज्या मुखाबळाचो प्रकाश फावो कर आम्हा समेस्तांची काकूट कर आमी मागता अशें भाग्यवंत आंकवा मरे देवाचे माये सांगती भाग्यवंत सुजेतीचो पती भाग्यवंत धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर शासनाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगता ताका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताचे ताय ते सांगाताय पूत आत्माचे एकवटान देवा सोपुदार बापा सोरमान आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन जेजूची आज्ञा मनान दवरून तां शिकवलें प्रार्थन दिर्गेन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशें आमची पातकां बोगोश आनी आमकां ताळें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परान सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी तुजे सुखाक आनी आमच्या येणे बरोशें वतरेकता तर आमकां सुद्दां काकूतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकाटांतली वाटाय कित्याक रासवणकी पदवी आनी महिमा तुशीच सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता
तुवें जो दवरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे तूंच तिका एकोडान सांबाळ जो जियेताय राजो चलयताय ससनांच्या ससनां आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटाय ती शेळ्याच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. आमी गीत घेवया D42 पेज नंबर 71 D40 आनी 2 पानाचो अंक 70 आनी 1 तुजेच फाटल्यान येता जेजू. तुजेच फाटल्यान येता जेजू. जेजू आमच्या गवळ्या बुकेन आमी व्हरता जेजू. जेजू आमच्या ओंड्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार. जेजू आमचे विश्वासस्थान ओरोड्यांतल्या सगळ्या जाग्यार. जेजू आमचे उदकाधिकार तुजेच फाटल्यान येता जेजू. जेजू आमच्या गवळ्या बुकेन आमी व्हरता जेजू. जेजू आमच्या ओंड्या. प्रार्थूया. सोरेस्परा आमच्या देवा या देवीक जेवणांत वांटो दिवन तुवें आमकां दादोशी केलाय. भगवंत तेरेसाचे देखीन जिवची कोस्ट मोरून आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याकूच लोबडूंक आमकां गोठाय दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सोबें आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सुपदा देव बाप पुत्र पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात देवाच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांत आंतोनीक मागणें सोनी बरोबर करुया. नोमान तुका सांत आंतोन तूं फूल निर्मलाचें आनी ओनोन क्रिस्तापणाचो
हांव तुका मानता जाणट्यांच्या आनी देव मोगा बोडबिया आनी खुशाल बोरीच जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोलला म्हूण दिव बू घालतेपूण खाकूत आनी मिलाग्री कोरचे देणे व्हडा बरोवशायेन आनी ते खालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळ पातक्या पासून जो एका आकांताचे वेळार तुजे लागीं मागता जावन एकल्यान आपणाक जाय ते मागचें मागता त्या मोगा पासून मेनीन जेजूच्या जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुज्या खातार खेळटा आसतना हे कोणटीक सांपडलेल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जें तुजे वरवीं मागता अशें जावं आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळो जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमन मरी कृपेन बोललोले सोरस्प तुजे थंय आसा वस्त्यां भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माय आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन उनत बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन आमी गीत घेवया U25 पेज नंबर 243 U20 आनी 5 पानाचो अंक 240 आनी 3 आमी दुसरो श्लोक गायतले सा